वावुरपी मनीस ताचो आज अचानकपणे आज आमच्या मदल्यांतल्यान ना जाता. भितर जेन्ना हांव गेलो तेन्ना तें दृश्य तुज्यान पळोवपा जालें ना. ताची आवय रडटाली, बापूय थिंग देवा कडेन मागता की देवान ताच्या आवय बापायक, ताच्या भावाक, ताच्या फॅमिलीक, ताचे सगळे कार्यकर्ते सपोर्टरांक शक्ती दिवची. कित्याक बियॉन्ड पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम जर आमी गेले जाल्यार म्हाका दिसता एक गोंयान आज एक फोण्या, एक बरो लिडर, एक बरो सोशल वर्कर जो कसलीच अपेक्षा दवरनासतना लोकांक लागून सदांच झुजतालो. ताचें एक स्वप्न आशिल्लें की जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा तें आपूण निवडून येतकीच तें आपूण जाग्यार घालतलो. थंय कितें शॉर्टकमिंग्स आसा तें आपूण फोंडेच्या जनतेचें स्वप्न पूर्ण करतलो. थंय ब्लड बँक लोकांचो जीव रगत ना म्हणून वचपा जायना हें ताचें एक जें स्वप्न आशिल्लें तें म्हाका दिसता खंय तरी आमी सगळ्यांनी मेळून मुखार व्हरपाक जाय. ताचें स्वप्न जर तर आमी पुराय केलें जाल्यार ताच्या आत्म्याक शांती मेळटली अशें हांव मनांतल्यान मागतां. आनी म्हजे कडेन आनी उतरां ना कित्याक आज एक असो मनीस जो पयरूच आमी हळदोना आमचे एडवोकेट कार्लोस फरेरा हांचो एक थंय टुर्नामेंट आशिल्लो हळदोनेच्या गांवांत आनी थंय दोतोर केतन भाटीकारूय आयिल्लो. आनी जेन्ना तो म्हाका थंय मेळ्ळो तेन्ना थंय सुद्दां एका क्रिकेट टुर्नामेंटाक तो फोंडेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर ते कशें थंय आमी विशय तो घेवपाक जाय, ब्लड बँकाचो तो थंय उलयतालो. सो एवरी मोमेंट तूं ताका खंय मेळ, तूं ताका गोंयान मेळ आनी खंय मेळ, ही वॉज ओन्ली डेडिकेटेड टू द वेलफेअर ऑफ द पीपल ऑफ फोंडा. आय थिंक इट्स अ बीग लॉस टू द स्टेट एंड बीग लॉस टू पीपल ऑफ फोंडा. देवा कडेन मागता की ताच्या आत्म्याक शांती मेळची आनी ताचे जी स्वप्नां आशिल्लीं ती म्हाका दिसता आमकां मुखार व्हरून पुराय करची पडटली. हो जर जेन्ना समुदायाचेर पळयला ना केन्ना पंच जालो ना केन्ना कावन्सिलर जालो, हो जर जेन्ना समुदायाचेर पळयत आसत जाल्यार आज एक गोश्ट सिद्ध जाली की राजकारण एका सायडीन आसता. इलेक्शनां येतली, इलेक्शनां वतली, इलेक्शनांक लोक उलयतले, क्रिटिसिजम जातलें. पूण आज म्हाका खरें म्हणल्यार मनाक काळजांतल्यान आज जर जो जनसमुदाय जर आमी पळयत जाल्यार दोतोर केतन भाटीकारान आज गोंयच्या जनतेक रडयलें. इतलेंच हांव सांगता. ताचे बियॉन्ड म्हजे कडेन शब्द ना. कित्याक म्हाका दिसता 38 इयर्स इज टू यंग आनी ह्या मनशान आपले पीक करियराची 10 वर्सां सोशल सर्विसाक घातली. जो सदांच रातचो मिडनायट आसूं, सकाळी फांतोडेर आसूं, कोणूय बरो ना ताका आपल्या गाडयेन घालप, व्हरप, स्वताची एम्बुलन्स चलयतालो. कोविडाच्या काळार फोंडेच्या जनतेन पळयलें की तो कशा प्रमाणे ताणें लोकांक हांगा मदत केली, कितल्या लोकांचे ताणें जीव वाचयले. आज कितले तरी लोक आज दोतोर केतन भाटीकाराक लागून आज जगान आसात. आनी आज जो मनीस लोकांक लागून वावुरतालो, ज्या मनशाचे काल मेरेन म्हणजे तो दांडेली वचच्या पयलीं सुद्दां ताणें एक व्हिडिओ काडला वेर ही वॉज फायटींग फॉर द ब्लड बँक. तो व्हिडिओ ताच्या हाजेर आसा. म्हाका दिसता दोतोर केतन भाटीकार हो प्रत्येक मनशाच्या काळजान, खास करून फोंडेच्या जनतेच्या काळजान हो मनीस गेल्लो. आनी जो मनीस खंयच्याच इलेक्शनाक तुवें म्हणलें तशें निवडून येना आसतना सुद्दां आज ताणें सगळे लोकांक बियॉन्ड पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम ताणें लोकांक आज म्हाका दिसता रडयलें.